आमी सद्या आसा ओल्ड गोवा बायपासाचेर, जो कदंबा बायपास म्हणटा थंयसर. फाटीं आमी 4 दिसां फाटीं एक हांगासर रिपोर्ट केलो की कशा तरेन हांगा फाटल्यान जो एक मॉल आसा त्या मॉलान काम करपी लोक जावं त्या मॉलान वचपी लोक थोडे हांगासरल्यान रॉंग सायड घेता, कारण तांकां घुंवोन येवचें पडटा त्या मॉलान वचपा खातीर, म्हणून हांगासरल्यान रॉंग सायडीच्यान त्यो गाडयो वता आनी हांगासर जे नॉर्मल ट्राफीक आहा तेका तो धोको निर्माण जाता. एक्सिडंटूय हांगासर जाता. ते दिसूय हांगासर एक एक्सिडंट जालो, एक मनशाक खूब दुखापतूय जाली. आमी हो रिपोर्ट तुमच्या मुखार घेवन येयले, लोकां मुखार घेवन येयले. ऑथॉरिटीज आहा तेंचे कडेन मागणी केली की हांगासर एक पयलीं रस्तो आशिल्लो जो बंद जाला, तेजे लागून जे लोक आसा ते रॉंग सायडीच्यान हांगासर वता. आनी हांगासर एक आयज पळोवपा सारकी गजाल आसा, जो प्रुडंटाचो इम्पॅक्ट आमकां हांगासर दिश्टी पडटा. हांगासर तुमी पळोवंक शकता की हो जो रस्तो बंद जाल्लो, हांगासर वाटेर माती हाडून दवरलेली, तश्योच ज्यो थोड्यो गाडयो आशिल्ल्यो त्यो हांगासर दवरलेल्यो, तेजे खातीर हो रस्तो बंद आशिल्लो. तो आमकां आयज पळोवपाक मेळटा, तो उक्तो केला. आनी जे लोक हांगासर मॉलान कामाक आसा जावं मॉलान वचपाक सोदता तांकां रॉंग सायडीच्यान वचपाची गरज ना, जाल्यार हांगासर एक सर्वीस रोड कसो हो जाला आनी हांगासरल्यान तांकां वचपाक मेळटा. आजुनूय लोक रॉंग सायडीच्यान वतना आमकां दिश्टी पडटा. सरकाराची चूक आशिल्ली ती आमी दाखयली, ती सारकी केल्या, पूण आजुनूय जे लोक आसा ते मात रॉंग सायडीच्यानूच हांगासरल्यान वतना आमकां दिसता. सद्याक हो रस्तो ओपन केला खरें, तरी पूण आमी जेन्ना हांगासर आतां आशिल्ले तरी आमी पळयलें की लोक आसा ते फोर व्हिलर सुद्दां घेवन हांगासर रॉंग सायडीन वतना आमकां दिश्टी पडले. जाल्यार ह्या गजालीचेर चूक कोणाची? प्रत्येक फावटी आमी सरकाराची चुकी म्हणून आमी म्हणटा, पूण हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार हांगासर लोकूय आसा तेय तितलेच रिस्पोन्सिबल आसा की जेन्ना बंद आशिल्लो तो रस्तो उक्तो केला तरी हांगासरल्यान आमकां लोक रॉंग सायडीच्यान वतना दिश्टी पडटा. आमी खुबदां खंय सरकार जावं जे ऑथॉरिटीज आहा गव्हर्मेंट ते चुकता जाल्यार ते लोकां मुखार हाडून दिता, सरकारा मुखार हाडून दिता, आनी तेजे मागीर जेन्ना अशा तरेन बरें काम जाता तें लोकां मुखार हाडपाची एक आमचो हो प्रयत्न आसता. कारण फक्त चुकीच्यो ज्यो गजाली जातात त्योच दाखोवप न्हू, जाल्यार जेन्ना कितें ह्यो चुकीच्यो गजाली सरकार सारक्यो करता जावं सरकार कितें बरें काम करता तेंय दाखोवपाचें आमचो एक यत्न आसता. प्रुडंटा खातीर ओल्ड गोवाच्यान हांव स्वप्नील तारी.